म्हजे वाडा भितर सावरी बांदार म्हणटे आमी आसा आनी हांगचे जे लोक आसात तांणी आमकां फाटल्या दिसांनी सांगिल्लें की आमच्या हांगा गणपती विसर्जन जे आमी हांगा बांदार ह्या जाग्यार करता आनी थंय आमकां वाट सारकी ना तशेंच मागीर पावसा दिसांनी हांगा त्रास जाता सो हांगा ही वाट रितसर आमकां एक पाथवे करून तशेंच हांगा एक शेड घालपाची तांणी मागणी केल्ली ताका लागून आज आमी हांगा पळोवपाक आयली आमी लोकां कडेनूय उलयली आनी म्हाका दिसता जर तर हांगा ह्या हातूंत जर आमकां त्या सारके टायमा भितर जर जी जी आमकां कितें सो हें जाय एनओसी जाय ह्या जाग्याच्यो जे हे जाय तर आमकां ह्या लोकां कडल्यान जर तर मेळ्यो जाल्यार फुडल्या हातूंत भितर आमी हे बांदपाक ऑलरेडी हांवें रेजोल्युशनां घेतिल्लीं आसा सो फायल जेन्ना मूव करतली तेन्ना आज पळय गव्हर्मेंट नॉर्म एनओसी कंपलसरी जाय आसा सो एनओसी फुडले पावण्यार जे फायल प्रोजेक्टाची पास जावपा खातीर एनओसी जर त्या गांवा कडल्यान आमकां रितसर मेळ्ळी जाल्यार आमी मुखार पावल मारून फुडले हे म्हणल्यार सुद्दां हांगा एक लोकां खातीर जी अत्यंत गरज आसा गणेश विसर्जना खातीर शेड तशीच ही वाटेची जर दुर्दशा पयली ह्या टायमार ही इतली आसा आनी पावसा भितर ह्या आनी डेंजरस आसा सो गणपती हाडटना व्हरतना लोकांक इवन हांगच्यान मुखार गांवूय आसा लोकूय हांगच्यान वता सो तांच्याय खातीर हें बरें जातलें सो म्हाका दिसता गांवा कडेन उलयल्ल्यान आमकां पॉझिटीव रिस्पॉन्स मेळिल्लोय आसा आनी लोकांनी आमकां सांगिल्लें आसा जर तर तशें जर तर जशें की आमी म्हणलां आनी तांणी सांगलां तशें तर जालें जाल्यार येणारे काळांत निश्चीत हांगा एक सुसज्ज अशी पांयवाट पाथवे तशेंच हांगा गणपती विसर्जना खातीर शेड आसतली मुखार मांडाची फाटल्या दिसांनी तुमी रेजोल्युशनाक घेतलो मांड जो आसा शिगम्या खातीर जो जाय प्रत्येक गांवांनी बांदलेलो आसा पूण सावरी खातीर हो आजून जाल्लो ना ह्या खातीर तुमी पाहणी केली तेजी करपाचे आसा हय वेळपाड्यार जो तांगेलो पारंपारीक जो पयलींचो जो लोकांचो जो मांड आसा ताजी हे केल्या ताजे आमी रेजोल्युशन घेतिल्ले आसा आनी तशेंच ताणें लोकां कडेन सांगलां की आमकां ह्या जाग्याची रितसर तुमी एनओसी दिया जेणे करून आमी फायल मूव करून मुखार हो मांडूय आमी करून घेवपाच्या हातूंत आसात अशी आसा लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स लोकां कडेन जेन्ना जशें आमी उलयलां लोकांक दिसता जशें की जेन्नाच्यान आमी एज अ पंच म्हणून निवडून आयली लोकांक एक आशा आसा की आमचे कडल्यान ही कामां तांची जातली जी इतली वर्सां जाली ना सो लोकां कडेन एक लोकांक दिसता सो लोकांलो रिस्पॉन्स पळयल्यार म्हाका दिसता आनी लोकांचे जे रिस्पॉन्सा प्रमाणे तांणी जें एक्टूय केलें आनी सगळ्यांनी जर मेळून जर गांव एक धरून जर गांवचे जर डॅव्हलपमेंट हातभार जालो निश्चीत ही कामां जावन पडटली आठ वर्सां जाली आमकां फक्त गणपती भोंवपा देवा लागून देवा गणपती भोंवपा फुडल्यान वाट जाय आसलेली खंयच्या पंचान लक्ष दिल्लें नासलें आतां तुमी करता जाल्यार तुमी करा कळ्ळें न्ही पूण आमकां फकत आमगे येता 50 लोक येता फुडल्या हे वाटेन ते दिसता चवथी दिसता गणपती पावयता ते दिसता पूण ही वाट कशी दिसता तुका हा लोकां म्हणपाचे पांया मराचे भुरगीं येता जवळ जवळ बारके भुरगीं येता सगळीं येता न्ही एक दीस आमगे चतुर्थी आसता देवाची कितें म्हणटा ते पूण ही वाट आमकां निवळ जाय हे करपाक तुका एनएसएस आमकां फूल दिता सावरी सगळ्या